नमस्कार. कार्यावळीन सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आयज आमी तुमच्या बरोबर घेवन आयल्या उदकाची जतनाय. उदकाची जतनाय ही काळाची गरज आसा. वाडते औद्योगिक विकास किंवा वाडती लोकसंख्या, वाडते प्रदूषण आनी हे सगळे पळयत जाल्यार उदक हळूहळू कमी जाता काय कितें हो एक मोठो विचार आशिल्लो. आनी हाजे खातीर माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांणी फुडलो विचार करून उदकाची जतनाय करपा खातीर मोठ्या प्रमाणात पावलां उचलली. आनी त्याच पावलार पावल दवरून आमचे गोंय सरकार, माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी तांचे बरोबर आमचे WRD मिनिस्टर सुभाषजी शिरोडकर हांणी बीन तितल्याच मोठ्या प्रमाणात हें काम गोंयांत सुरू केलें. एक सुंदर स्वामी विवेकानंदाचो विचार आसा, बस वही जीते हैं जो दूसरों के लिए जीते हैं. आनी हें उदाहरण हो सुविचार आयच्या मानेस्ताक तंतोतंत लागू पडटा. तांचो राजकारणांतलो कार्यकाळ गेली 41 वर्सां ते राजकारणांत आसात. वेगवेगळी खातीं हाताळपाचो तांचो हातखंड. त्याच बरोबर शिस्तप्रिय जीवन पद्दती ते जगतात. तांचे कडल्यान जाणून घेवया की उदकाचो वावर तांच्या खात्या अंतर्गत कितलो जाला आनी गोंयकार कितले सुसेगाद रावूंक शकतात. नमस्कार भाऊ. नमस्कार. आयच्या कार्यावळीन तुमकां येवकार. धन्यवाद. आयज आमी मोठो विशय घेवन बसल्यात जी काळाची गरज आसा. गोंयांत उदकाचे जतनाये खातीर कितें काम सुरू जालां? जशें उदक जें आसा पळय जाका जल म्हणजे जीवन अशें म्हणटात, आनी ताजी जतनाय किंवा जपणूक किंवा सांबाळ जो आसा पळय न्ही तो हर एकान करपाक जाय. सुदैवान हांव गोंयांत जल्मलो, तुमी बी गोंयांत जल्मल्यात. हें गोंयकारपण जें आसा पळय न्ही तें आमकां इतलें सौभाग्यशील आसा की ह्या गोंयांत पावस जो पडटा पळय न्ही तो आख्खे इंडिये भितर चेरापुंजी म्हणटा त्या गांवांत एक नंबर क्वांटमच्या नजरेन, आनी दुसरो आसा तें गोंय. तो इतलो सुंदर असो 110 इंच 120 इंच इतलो सुमार पावस पडटा. आनी त्यामुळे गोंयांत मुबलक प्रमाणांत उदकाचो सांठो आमी तयार करूंक शकतात. म्हजे नजरेन म्हजे कडेन जेन्ना 2022 उदकाचें जलसंचयन डिपार्टमेंट जेन्ना आयलें, खातें आयलें, तेन्ना पासून हांवें ताजेर अभ्यास केलो. आनी अभ्यासा नंतर म्हाका लक्षांत अशें येयलें की उदकाची स्टोरेज जी आसा पळय न्ही ती आमी आनी वाडोवपाक जाय. उदकाची जतनाय, तुमी जे एक सुंदर शब्द वापरला जतनाय उदकाची अशें म्हणून, ते करतले जर जाय, साठवणूक करतले जर जाय जाल्यार आमी खुबशे मोठ्या प्रमाणांत काम करूंक जाय अशें म्हणून. आनी म्हणून आमी गेल्या त्या वर्साक 2024 हांवें म्हटलें की 100 बंधारे आमी उबारपाक जाय गोंयांत. हय, गोंयांत आमचे कडेन तो पर्यंत 374 आशिल्ले. बरोबर. हांवें म्हटलें की आनी तातूंत 100ची वाड करया 2026 डिसेंबर पर्यंत आनी 474 करपाचे. आनी नंतर मागीर मुखाल्ले काही कालावधीक आनी एक 25 घेवपाचे 500चे बंधारे, 500 गोंया खातीर. त्या शिवाय बॅरेजीस ज्यो आसात पळय न्ही, म्हणजे आमचे पयले मुख्यमंत्री जे आशिल्ले न्ही आमचे मनोहरभाऊ पर्रीकर हांणी एक बॅरेज खांडेपारा बांदली. आनी ताजे नंतर मागीर आनी एक बॅरेज आमचे गांजे म्हणटात थंय बांदली. आनी तिसरी बॅरेज जी आसा पळय न्ही ती आमी साळगांवांत घेतिल्ली आसा. बरोबर. ती साळगांव ती बॅरेज 2026 मे पर्यंत कंप्लीट जातली. आनी ती पूर्ण जाली की एंटायर नॉर्थ गोवा जो आसा म्हणजे कलंगूट, वागातोर वगैरे इतले भागा पर्यंत त्यावटच्यान पेडणे सुद्दां उदकाची मुबलक प्रमाणांत सोय जातली लोकांक पिवपा खातीर बीन, घरगुती वापरा खातीर बीन, आनी त्या बरोबर शेती वेवसाय, बागायती वेवसाय आसा त्याच्या खातीर बीन, आनी इवन फॉर इंडस्ट्रीज. पण हातून तुमच्यो वेगवेगळ्यो येवजणी आसा. म्हणजे उदक सरकार दरबारी तुमी राबयतात, करतात. लोक सहभाग जावपाक जाय म्हणून तुमच्यो येवजणी आसात. त्या येवजणी अंतर्गत लोक कसो सहभाग जाता भितर? आतां उदाहरणार्थ समजा शेती जमीन आसा, पडीक जमीन आसा आनी त्या बाजून तसो व्हाळ वता किंवा ल्हान रिवलेट, बारीक न्हंय अशी वता, आनी शेतकारांक समजा मागणी आसली की आमकां उदक जाय जाल्यार आमी इमिजिएटली थंय बंधारो घेतात. जेणे करून त्या बंधाऱ्याचें उदक जें आसा पळय न्ही ते दोनूय बाजूचे शेतकारी जे आसात तांकां मेळटा. नालाच्या म्हणजे व्हाळ जो आमी म्हणटात पळय न्ही ताच्या दोनूय बाजूनी जे शेतकारी लोक आसात तांकां बागायती करपाक, शेती करपाक ताचो वापर जाता. बरोबर. दुसरें म्हटल्यार कितें आमकां नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा दोनूय कडेन आमी जी आमची 2 धरणां आसात त्या धरणाचें उदक जें आसा पळय न्ही कॅनलाच्या रुपान येता. जवळ जवळ 25 किलोमिटर 30 किलोमिटर इतलें उदक जें आसा पळय न्ही तें प्रवास करीत येता.
आनी हे कॅनलाच्या बाजूनी बी मोठ्या प्रमाणात शेती निर्माण जाली हें आमकां पळोवपाक मेळटा. हाच्या अंतर्गत तुमचे नॉर्थ आणि साउथान कितें काम जालां? सावथाक आमी नॉर्थाक आतां सांगलां तें हांवें त्या प्रमाणे की साळ म्हणटात थंय आमी ही बॅरेज बांदतात. शिवाय बंधारे जे आसा पळय न्ही जवळ जवळ 20-25 सुमार बंधारे आमी नॉर्थाक घेतल्यात आनी तशेंच सावथाकय बी बंधारे घेतल्यात. उदकाची म्हणजे गोंयकाराच्या म्हायती खातीर सांगता हांव, उदकाची चडांत चड जतनाय जी आसा पळय न्ही किंवा साठवणूक जी आसा पळय न्ही ही प्रामुख्यान जाता दारबांदोडा तालुक्यांत, दुसरी जाता ती सांगे तालुक्यांत, तिसरें जाता ती केपें तालुक्यांत. हे 3-4 आनी दुसरें चवथो आसा तो सत्तरी वाळपय तालुको. हे 3-4 तालुक्यांनी उदकाचो प्रभाव फ्लो चड आसा आनी साठवणूक करपाक आनी त्या नदरेन मागीर बंधाऱ्यांची बांदावळी जी आसा पळय ती आमी करीत आसा. आतां उदकाची जी जतणूक म्हणा किंवा जतनाय म्हणात आनी ताचें म्हत्व जें आसा पळय न्ही हें सगळ्याक अभिप्रेत आसा. कारण उदका शिवाय हांव जाल्यार अशें मानता की शरिराचे जे भाग आसात तातूंत हवा ही शरिराचो अविभाज्य भाग. हवे शिवाय 5 मिनटां सुद्दां कोण रावंक शकना, 2 मिनटां सुद्दां कोण रावंक शकना. तशें उदकय जें आसा पळय न्ही तोय बी शरिराचो एक अविभाज्य भाग सामको. आनी म्हणून तर उदक जें आसा पळय न्ही तें अत्यंत गरजेचें, अत्यंत म्हत्वाचें. आनी ह्या उदकाची जतनाय करपा संबंदी आमी ल्हान भुरगे आसूंये म्हणजे शाळेंतले भुरगे आसूंये किंवा जाणकार लोक आसूंये किंवा शेतकरी भाव आसूंये हांकां वॉटर मॅनेजमेंट जें आसा पळय न्ही म्हणजे वेगवेगळ्या पद्दतीन तांणी स्प्रिंकल सिस्टम घेवपाची प्रबोधन दितात किंवा स्कीम दितात आनी त्या माध्यमांतल्यान उदकाची जतनाय करूंक पळयतात. बरोबर. आतां एक मोठो एक गोंयान हे आशिल्लो मायनींग एरियाज. सो खाणी जाल्यो, मायनींग वाडलें किंवा मागीर बंद जालें परत स्टार्ट. पण ती जागा जी आशिल्ली काही प्रमाणात वेकंट पडून आशिल्ली ताजो उपयोग तुमी उदका खातीर कसो? ताका मायनींग पिट्स म्हणटात. हय. ते मायनींग पिट्स जे आसा पळय न्ही आमी नॉर्थ आनी सावथ दोनूय कडेन जवळ जवळ 10च्या वयर आसात. आनीक एक 2 मायनींग पिट्स नॉर्थाक आनी 2 सावथाक. हाजे उदकाचो वापर जो आसा पळय न्ही जेन्ना शेतकरी लोक शेती करतात, बागायती करतात तेन्ना ते पंपिंग करून तांकां आमी ताजो उदक फायदो दितात. हो जालो एक भाग. दुसरें आमी ओपाक ह्या मायनींग पिटांतलें उदक ओपाक घेतात जेणे करून न्हंयक आमकां उदकाची पुरवण जी आसा पळय ती मेळूंक शकता, म्हणजे एडिशनल सपोर्ट जाता. आनीक दुसरें म्हटल्यार अशें की हे पिट्स जे आसा पळय न्ही ते लोकांच्या नजरेन म्हणजे भुरग्यांच्या नजरेन ते रिस्की. बरोबर. कारण उदक पळयना फुडें उदका कडेन कोण वचना, बरोबर. भुरगीं वतात न्हांवपा पळयता आनी कितें जावपा पळयता आनी मागीर थंय मागीर कॅज्युअलिटीज जातात. त्यो जावचे न्ही म्हणून हे उदका संबंदी ताका फेन्सिंग करपाचें वगैरे होय एक भाग आसा. पूण त्या बरोबर आमचे थंय लोक आसले न्ही पंपिंग करपाच्या निमित्यान की ताजें थोडेशें नजरी उरता. पण ताचें संवर्धन कशें म्हणजे ते बांदून काडप किंवा हे सगळें WRDच्या खात्यान केलां? ना, सद्याक मायनींग पिट्सांची आमचे कडेन मालकी ना. मालकी आसा ती एक तरी जमीन मालकां कडेन आसा, जे कोण मायनींग करतात तांचे कडेन आसा किंवा मायनींग डिपार्टमेंटा कडेन. आनी त्यामुळे आमकां थंय म्हणजे तांच्या मान्यतेनच आमकां तें उदकाचें पंपींग बी करचें पडटा. तें आमी करतात तशें पंपींग. ऑफकोर्स इवन मायनींग डिपार्टमेंटान म्हणजे मायनींग जो करपी मनीस आसा ताणीय बी पंपींग केलें जाल्यार ताणें पयशे फारीक करचे पडटात. ते 2012 पयलीं जेन्ना मायनींग चलतालें तेन्ना ते पयशे रेव्हेन्यू गव्हर्मेंटा फारीक करताले, कमी नाम मात्र. आतां हे शेतकऱ्यांक तुमी अशेंच दिता? शेतकऱ्यांक सामकी कमी सवलत कमी सवलती. म्हणजे तांचें नॉर्मली अशें आसता की ज्या जाग्यार शेतकारी उदक घेतात ते मागीर कॅनलाचें घेवये, एखादी न्हंयचें घेवये, ते शेतकारी जे आसा पळय ते LIG स्कीम करतात, लिफ्ट इरिगेशन सिस्टम. आनी तांची पाणी वाटप सोसायटी आसता. ती पाणी वाटप सोसायटी त्या माध्यमांतल्यान ते पयशे गोळा करतात आनी सरकाराक भरतात. पूण दॅट इज ऑल जस्ट नॉमिनल, सामकें नॉमिनल आसतात. पण ताजो फार्मरांक खूब उपयोग जाता. हांव तुमकां सांगता की सत्तरी जे आसा पळय न्ही पर्यां बी तो भाग जो आसा पळय न्ही त्या भागात खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांची आय वाडिल्ली आसा, इन्कम उत्पन्न वाडिल्लें आसा. तें कारण कितें जर जायत जाल्यार बागायती. बरोबर. जवळ सगळे लोक त्या भागातले मुबलक प्रमाणात उदक वापरतात, कॅनलाचें उदक वापरतात किंवा काही ठिकाणी व्हाळाचें उदक आसता तें वापरतात आनी थंय बागायती करतात मोठ्या. हे बांदारे आनी मायनींग पीट हाजो दोनीचो लोकांकूय भरपूर फायदो जाता. मायनींग पिटाचो तितलो चड फायदो जायना. चड फायदो जो जाता पळय न्ही तो बंधाऱ्यांचो. बंधाऱ्यान उदक आडून उरता ते व्हांवता ते आनी हय. मागीर कितें जाता म्हणजे जेन्ना एप्रील मे म्हयन्यांत जेन्ना उदक चड जाय पडटा तेन्ना आमी एक बंधारो ब्रेक करतात आनी उदक सकयल हाडटात आनी तें मागीर शेतकऱ्यांक मेळटा. तें नॉर्मली गोंयांत शेतकऱ्यांक उदक जें जाय पडटा पळय न्ही तें सादारण अशें
एप्रिल मे पर्यंत. दोनूच महिने हय न्ही एप्रिल पर्यंत शेतीक जाय पडटा हय. आनी मागीर नंतर 8 दिसांनी एकदां शेत बागायती एकदां लायलें जाल्यार कोता येता. नारी शक्ती ती जलशक्ती अशी एक तुमचे स्लोगन आसा की हय. कितें आसा ते म्हणजे तातूंतल्यान इनफॅक्ट कितें हे आसा? स्लोगन जें आसा तें आमकां आमचे केंद्र सरकार जें आसा पळय नरेंद्र मोदीजी हांणी हें स्लोगन दिलें. सी नारी शक्ती ही जलशक्ती. अत्यंत सुंदर अशी उपमा आसा ही बरोबर. आनी फ्रेज. उदक तें वापरप कारण कितें हें- आसा पळय घरा कडेन एक कुटुंब म्हटलें त्या कुटुंबात सगळ्यांत चड उदकाचो वावर कोण करता जाल्यार घरांतली घरकान्न किंवा आवय किंवा बायल घरकान्न चडांत चड वापर करता. कारण कपडे धुवपाचें म्हण घरांतल्या किचनांतलें काम करपाचें म्हण हें सगळें काम थंय जर तिका जाणीव आसली की हें उदक आमी सांबाळून वापरपाक जाय. इवन बागायती सुद्दां आसा पळय घरा कडेन हय. किचन गार्डन करूया आमी जें म्हणटा पळय रियूज रिसायकल तें सुद्दां उदक जें आसा पळय न्ही ती घरांतली बायल मनीसच चड घालता झाडांक उदक घालता. दादलो मनीस आसा तो दिसभर भायर उरता आनी त्यामुळे तें उदकाचें नियोजन जें आसा पळय न्ही हें तिच्या मनांत सांठयलें जर जायत जाल्यार तें उदक आमचें रक्षण करूंक शकता सांबाळूंक शकता. अशें धरया की 5000 बायल मनशां उदका संबंदी बरी काटकसर करून उदक वापरतात जाल्यार कितलें सेव जातलें. बरोबर. हो एक भाग जालो. दुसरे भाग तुमी जें म्हटलें पळय न्ही की जलशक्ती ही नारी शक्ती अशें म्हणून बायल मनीस जें आसता पळय न्ही तें उदक वापरून आपल्या घरा कडेन बागायती तयार करता. आनी न्हय फक्त घरा कडलीच बागायती इवन काही वाड्यांनी आमी गेले जर जाय जाल्यार त्या वाड्यांनी बायल मनशां चड करून आपआपले ल्हान ल्हान पोरसूं तयार करता. भाजयेचे तयार करता पोरसूं करता आनी कसलें पोरसूं तयार करता. इवन किंबहुना बऱ्याच वेळा बायल मनीस ही शेती तयार करता नंतर मागीर बागायती तयार करता. Correct. आनी त्यामुळे तिका हें उदका संबंदी म्हणजे त्या उदकाच्या आदार उदक आसा म्हणून ती करता न्ही. करता बरोबर. समजा उदक नाशिल्लें जाल्यार ती भाजी खंयची रोयतली. उदक आसा म्हणून ती शेताची तयारी करता. उदक आसा म्हणून ती आनीक लक्षांत घेयात दादलो आनी गांवांत बीन फातरीर कपडे उमयताले ते उदक लावन दिताले पयलीं बरोबर. आनी दुसरें कशें आसा दादले मनीस आनी बायल हातूंत भितर बायल मनीस जे आसा पळय न्ही तिचो चड संबंद जो आसता पळय न्ही तो शेती कडेन बागायती कडेन वगैरे वगैरे आनी त्यामुळे तिका जाणीव ही आसप आनी तिणें उदकाचो बरोबर वापर करून आपले घरची श्रीमंती जी आसा पळय न्ही समृद्धी जी आसा ती वाडोवप. अशें म्हणटात न्ही उदक जितलें सांबाळटा हय. तितली लक्ष्मी घरान अगदी, रावता अगदी. अशें एकदम बरोबर, म्हणटात. एकदम. कारण नळ बीन चालू दवरलो तो वतत रावलो म्हणजे मुखेल पयशे वतात. बिल गेलें की पयशे गेले न्ही. पण अशेंय म्हणटा. बरोबर. पण ह्या हातूंतल्यान आतां आमची एक येवजण आसा की रेन वॉटर हार्वेस्टिंग पावसाचें उदक साठोवप. हय पावसाचें उदक साठोवपाचें आसा पळय न्ही पळय हांवें हो कन्सेप्ट जेन्ना आयकलो तेन्ना आमकां भावलें कितें जर जाय जाल्यार बंधारे बांदले जर जायत जाल्यार उदकाचें हार्वेस्टिंग जाता मोठ्या प्रमाणांत. बरोबर. म्हणून शिवाय सामाजीक जाणीव जागृती जावची अशें म्हणून वॉटर हार्वेस्टिंग म्हणजे घराचेर जें उदक पडटा तें पावळेचें उदक जें आसता पळय न्ही ताका 4 वर्सां पोनेळ जर लायलो आनी तें पोनेळान उदक सकयल हाडलें जर जायत आनी सकयल हय आनी सकयल ताका जर त्या प्रमाणे ती टँक केली जर जायत ते पेबल्स घालपाचे थोडे रेंव घालपाचे वगैरे आनी तें उदक मागीर जमनीर सोडपाचें. अशें जर जालें जर जायत जाल्यार जाता कितें आमचें ग्रावंड वॉटर जें आसा पळय न्ही जमनीच्या सकयल जें उदक आसा आनी तें उदक जें आसा ताचें क्वॉंटम वाडपाक शकता आनी वाडूंक जाय तो वाडूंक जाय. तो जितले जितले सकयल वतलो तेन्ना मागीर आमची बांयो सुकतल्यो ओपन वेल सुकतल्यो आमची बोरवेली उदक मेळचें ना. पूण हांव पर्सनली बोरवेलाच्या विरुद्ध आसा. म्हणजे स्वताचें मत अशें आसा की बोरवेल आमी सहसा एलाव करपाक जायना. आनीक ओपन वेल जो आसा पळय ताका सुद्दां भरपूर मुबलक प्रमाणांत उदक येतलें जर जायत जाल्यार आमी ग्रावंड लेवल वॉटर जें आसा पळय तें वाडोवपाक पळोवपाक जिरवण करपाक जिरवण जाता करेक्ट परफेक्ट वर्ड. येस. आनी तें जातलें जर जायत जाल्यार घरांनी आनी विशेश करून नवीन जी घरां बंगले बिल्डिंग्स जातात थंय हें जिरवणीचें काम जें आसा पळय न्ही तें करूंक जाय आनी तें कॉस्ट चड पडना. 50,000 रुपया भितर तुमी मुखाल्ले 50 वर्सां खातीर जें जाय पळय न्ही ती सिस्टम तयार करूंक शकतात. बरोबर. चडांत चड 1 लाख. बरोबर. 1 लाखा भितर म्हणजे जाय ताका ती 4 वर्षान ओपन आमी पोनेळ म्हणटात ते पोनेळ आनी ताका एक कनेक्टिंग पायप सकयल येवपाचें सकयल एक टाकी बांदतात ती दर वर्सा बदलपाक जाय अशें ना. सो सादारण 50,000 रुपया भितर 1 लाख नॅचरल उदक आसता म्हणजे ते पोल्युटेडय नासता. करेक्ट सामकें नैसर्गीक म्हणजे कांयच पयशे फारीक करनासतना उदक मेळटा आमकां. बरोबर. फक्त साठोवपाचें आपल्या कडेन आसता. बरोबर. सो आमी एक अशें आयकता देशभरान एक 60,000 अमृत सरोवर जाल्यात म्हणून माननीय पंतप्रधान मोदीजींचे एक भाशणान आयकलें. बरोबर. सो गोंयान अशी कितली अमृत सरोवर आमकां तांणी ती स्कीम जी आशिल्ली पळय न्ही म्हणजे एक जागृती लोकां कडेन करपाक पुराय देशभर करची अशें म्हणून आनी त्या अनुसार तांणी हें जें सांगलें आमकां तेन्ना आमी गोंयांत आमचे 2च जिल्ले नॉर्थ जिल्ला सावथ जिल्ला आमी 75 त्यावडच्यान आनी ह्या वटच्यान 75 जितले जितले म्हणून जुनी तळी आशिल्ली पळय न्ही ती उसपून घेतली
ज्या जाग्यार शक्य आसा NOC वगैरे मेळटा ती बांदून घेतली आणि तांची सौंदर्यीकरण जे म्हणटा पळय सौंदर्यीकरण केलें म्हणजे जवळ जवळ गोंयांत 150 वयरच म्हटल्यार जाता. इवन आमी इतलें सुद्दां केल्लें आसा की प्रत्येक मतदारसंघाचे वॉटर बॉडीज ज्यो आसात हय तळी झरी वगैरे सगळें आहा पळय न्ही ताजो अल्बमच तयार केला. लिस्टिंग केला. अल्बमच केला हय. फोटो बी लावन सगळे बरोबर. आणि ते प्रत्येक आमदाराक आमच्या मतदारसंघात दिल्ले प्रत्येक असेंब्लीक दिल्ले. अच्छा. तर त्या तशे पद्दतीन अभ्यास केल्लो आसा जेणे करून हे वॉटर बॉडी जे आसा पळय न्ही तळयो हय. कुळागरां आशिल्ल्यो तळयो झरे. डोंगराचे झरे सांबाळपाक जाय. बरोबर. तर त्या नजरेन तर ताजे खातीर खंयची येवजण आसा अशी सादारण? गव्हर्मेंट आपल्या लेवलाचेर करता. हय न्ही पण एक फार्मराक फक्त- आतां आमी दितात किंवा एक हावजींग सोसायटी हय. रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करता. ताणें एप्लिकेशन केलें जर जायत हय. आमी ताजो इस्टिमेट करतात आनी ते टेंडर करतात. सो एक सोसायटीक म्हणजे तें उदक सोसायटीन जर घेतलें हय एक टाकी बांदली फूल घरांचें उदक तातूंत अडकलें गाडयो धुवप गार्डनिंग हे Exactly. सगळें स्विमींग पूल हय हय हाजे आमी सगळ्यांचे हांव पयर पेडण्या गेल्लो पेडण्या थंय आमच्या डिपार्टमेंटानूच हां अशेंच वॉटर हार्वेस्टिंग केलां वयल्या बिल्डिंगेचें उदक सगळें बरोबर. साठोवन दवरलां टाकयेन दवरलां आनी तें उदक जें आसा पळय घरां भितर 2 टॅप एक टॅप प्युअर उदकाचो बरें उदकाचो खरें. तें आमी जेवणा खाणाक बी वापरतात पिवपाक वापरतात आनी दुसरो टॅप जो आसा पळय न्ही तो वॉशरुमाक बाथरुमाक मागीर त्या वटेच्यान गेल्लो आसा आनी तें उदक ते सगळे त्या तितले एक 7-8 कुटुंब रावतात थंय 4-5 सुमार कुटुंब 5 कुटुंब तें उदक वापरतात. एटलिस्ट तुगे 2-4 म्हयने तरी तांकां कांय अडचण आसता 5-6 म्हयने तरी अडचण आसना. आणि पावस तुम्ही म्हणटा तसो गोंयान खूप आसा. खूब आसता. पूर्वी आमी जेन्ना नळ नाशिल्ले पावळेक बालद्यो लायताली हय, हय. आणि उदक भरून ते उदक वापरताली पयलीं म्हणजे खूब पावसान बांयचेर बीन वचन आशिल्लें. बरोबर. आतां एक स्कीम आसा तुमची नितळ गोंय स्वच्छ विहीर हय, म्हळ्यार नितळ बांय, ती नितळ बांय. नितळ बांय जाल्यार ती कितें आसा ताजी ही कितें नितळ बांय जी येवजण? आसा पळय न्ही बांय निवळ करपाक कित्याक जुन्यो बांय जशी जुन्यो जुन्यो जाल्यो जुनी वर्सां गेलीं आनी मेन म्हणजे बांयचेर दुर्लक्ष जालां. अशें करना फुडें घरांत टॅप घेवन नळ जेन्ना आपल्या उदकाची अडचण पयस जाता तेन्ना बांय कडेन कोण पावतलो तो मागीर राजू जाय कळशी जाय ओडपाक जाय वगैरे वगैरे पूण वेळ पावना. हय पूण आमी आमचे कडेन स्कीम अशी आसा की नितळ बांय नितळ गोंय नितळ अशें गोंय. आनी तातूंत 50,000 रुपया पर्यंत आमी खर्च करूं शकतात. हे किंबहुना एखादी वेळा एखादी बांय दुरुस्त करपाक आमकां एक समजा लाखभर सुद्दां लागलं जर जाय वी डू इट पण डिपार्टमेंट स्वता कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करता आनी करून घेता. हय पण ताजे इवन खातीर तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार वॉटर हार्वेस्टिंग आसा पळय न्ही हय. आमी आतां थारायलां की नॉर्थ गोवा 100 शाळा आनी सावथ गोवा 100 शाळा स्कुलांनी प्रोजेक्ट स्कुलांनी हो प्रोजेक्ट आमी करून दिवपाचे. हां. 100 शाळा नॉर्थाक 100 शाळा सावथाक त्या शिवाय आमचे शासकीय हे आसात पळय न्ही बिल्डींग इमारती आसात बरोबर. मागीर BDO ऑफिस आसूं मामलेदार ऑफिस आसूं डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस Correct. आसूं हांगा सुद्दां करपाक केलां. हय तर तशें मुखाल्ले- करत जाल्यार खूब ते वाडटलें मुखाल्ले न्ही. 1-2 म्हयन्यांत आमी ते जाता तितली चडांत चड करूंक पळयतले. बरोबर बरोबर. सो म्हाका एक सांगात आतां गोंयान अशी धरणां कितलीं आसा आमचे आनी स ताची तुमी कशी जतनाय म्हणजे फुडल्या पिळगे खातीर ती कशी सांबाळ डॅम आमचे आसात. हय सादारणशें डॅमाची लायफ जें आसता पळय न्ही तें 100 वर्स तरी आसताच. 100 वर्स जाता ताजे विचार पूण ताजी डागडुजी किंवा ताजें मेंटेनन्स जें सांबाळपाक जाय हय. तें डॅम सेफ्टी पॅनल म्हूण आसा. डॅम सेफ्टी पॅनल जे दिल्लीच्यान अधिकारी लोक येतात आनी हे सगळे लोक जे आसा पळय ते सिनियर मोस्ट लोक ज्यांनी WRD डिपार्टमेंटान जलसिंचन डिपार्टमेंटान काम केल्लें आसा ज्यांनी डॅम बांदिल्ले आसात आनी डॅमाचेर कामूय केल्लें आसा. सो अशा लोकांची ही कमिटी आसता आनी ते लोक येवन वर्सांतल्यान 2दा सगळे डॅम 6 डॅम आमचे पळयतात आनीक ताजी प्रोफायल जी आसा पळय न्ही ती तयार करतात. म्हणजे खंय बाबा मेंटेनन्स करपाक जाय खंय आमी ड्रिलींग करपाक जाय किंवा सिमेंट इंजेक्ट करपाक हे सगळें ते दितात माहिती आनी त्या अनुसार मागीर तांची मेंटेनन्स जें आसा पळय न्ही तें जाता. आमचे कडेन 6 डॅम जे आसात पळय न्ही एक आसा साळावली दुसरो आसा तो तिळारी महाराष्ट्रांत थंय तांची वेगळी टीम आसा. नंतर आमचे अंजुने डॅम आसा आनी काणकोण आमचे 2 डॅम आसात. म्हज्या मतदारसंघात पंचवाडी मैसाळ डॅम म्हणटा आसा. तर हे डॅमाची सुरक्षीता जी आहा पळय न्ही ती सामकी बरेपण ताची काळजी घेतली वता. प्लस थंय आमचे त्या हातूंत डॅमाचेर आमची सब डिविजन ऑफिस आसा. त्यामुळे ज्युनियर इंजिनियर एसिस्टंट इंजिनियर आनी एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर हांणी ताजें निरीक्षण करचें पडटा. इवन फ्लो ऑफ वॉटर जो आसा पळय न्ही उदकाचो हे सगळे बारीकसाणीन ताजें डॉक्युमेंटेशन करतात की डॅमाक सिपेज जावन कितलें उदक येता. करेक्ट 1 तारखेक धरून ती 365 दीस पर्यंत ताजें रिकॉर्ड मेंटेन करतात. सिपेज वाडली जाल्यार देन देर इज अ रिस्क
अच्छा. आणि त्यानुसार मी ताजेर उपाय कितें करपाक जाता हें सगळें करतात. म्हणजे हो स्टडी आणि ह्याचा हय, प्रोसेस हो चालूच Correct, असता. correct. पण हे सगळं करता असताना एक आता आमी जाली जतनाय उदक सांबाळप. पण जेन्ना तेच उदक वाटेर पायप फुट्टा किंवा उदक वेस्ट जाता, सो अशे टायमार आमी ते उदक सांबाळपा खातीर इन जनरल लोकांनी कितें करचें कशा पद्दतीन, कारण न्ही, कशें हो आसता- सोर्सीस एक चालूच असता न्ही. कशें आसता की पळयात आमी सादारणशें म्हाका याद जाता हांव जेन्ना आमदार आशिल्लो पळय न्ही तेन्ना म्हज्या मतदारसंघांत पायपलायन नाशिल्ली. त्यामुळे 1984 आमी मागणी करून करून 84, 82, 83 हांव तेन्ना सरपंच, 82 बी सरपंच, तेन्ना मागणी करून करून आमी पयलीं एक सादारणशी म्हाका दिसता 10-15 लाखांची पायपलायन हाडली. नंतर तें अशें करीत करीत इल्लें कवर करीत आज म्हजो फूल मतदारसंघ 4 गांव जवळ जवळ 8,000 कुटुंबां आसात. हे सगळ्यांक हर एक मनशाक आज उदकाचें कनेक्शन घरा म्हणजे इतलें नेटवर्क जें आसा पळय हे नेटवर्क फाटल्या जवळ जवळ 10, 20, 15, 20 वर्सां केल्लें, 30 वर्सां म्हटल्यार आतां सेकंड फेज कशें आसपाक जाय म्हणजे म्हज्या मतदारसंघांनी पूर्ण गोंयभर हे करता आसतना तुमच्या हातून म्हणजे 2 कनेक्टेड विशय घेता हांव की तुमच्या हातून जे स्प्रिंकल्स असतात किंवा ज्यो झरे असतात हेची जतनाय करपा खातीर तुम्ही म्हणजे तुम्ही जो अल्बम करून इच मतदारसंघान मंत्र्यांक एमएलएक दिला, सो तुमच्या हातून ह्यो वॉटर रिसोर्सीस कितल्यो आसा? सादारणशें म्हजे हिसपान 100 वयर आसात. म्हणजे कुळागरांत झरे, तळयो आनी तातूंतले जवळ जवळ 20-25 आमी रिपेर केल्यात. अच्छा. रिपेर करून दिल्या त्या लोकांक त्यांच्या हाजे अपेक्षे प्रमाणे. अशें गोंयभर जे जे जाग्यार आमकां एनओसी जाग्याची एनओसी मेळ्ळी, लोकांची मागणी आयली, थंय अशा प्रकारचे स्ट्रिम्स आसा पळय न्ही ते आमी रिपेर करून दिल्ले आसात. जेणे करून जाता कितें एन्क्रोचमेंट जावचो न्ही अशें म्हणून आनी त्यो झरी किंवा झरे जे आसात पळय ते लुप्त जावचे न्ही बरोबर. मेन ते हें केल्लें आसा, काम केल्लें आसा. आणि तातून ते उदक परत कंटिन्यू उरतले फुडल्या पिळगे खातीर चालू उरतले. आता तुम्ही स्कुलान जी हें केल्या म्हणजे स्कुलाक हार्वेस्टिंग ती कशी सरकार स्कुलांनी 10 शाळा एक मतदारसंघांतल्यान आमदार बाब आमचे आसात पळय न्ही ते सुचोवणी करतात की आमी एक 10 शाळेचें हें करून घे अशें म्हणून. आमी शिक्षण खात्या कडल्यान दोन्ही नॉर्थ आनी सावथाची शाळांची नांवां घेतल्यात, लोकेशन घेतलां आनी त्या प्रमाणे इस्टिमेट्स करून काही ठिकाणी सुरू करतले आता. अच्छा. म्हणजे हे म्हयने भितरच 30 तारखेर ते ऑगस्टाचे 15 पर्यंत, कारण ताजे नंतर मागीर पावस जो पडटा तो कमी आसतलो. आनी दुसरी ऑफकोर्स ती सिस्टम एकदां तयार केली की ती उरतली 5 वर्सां, 10 वर्सां, 15 वर्सां. मातशें तेका मेंटेनन्सा खातीर मदीं एक हात लावचो पडटलो इतकेंच. अशें म्हजे हिसपान सादारण अशें म्हाका दिसता 25-50 कडेन केल्ले आसा आमी ऑलरेडी स्कुलांनी केल्या. त्या शिवाय आमचे ऑफिस आसा ताजेरूय सुरवात केल्या. सो मोठ्या प्रमाणात उदकाचो सोर्सीस वाडोवपाचो प्रयत्न चालू आसा. आणि सगळीकडे म्हणजे बंधारे जे आसात बंधारेचे आतां उदक जो आत्तां आमकां भरपूर आसता सो ते ओवरफ्लो जाल्यार कितें करतले? पावस मातसो गोंयांत नॉर्मली अशें आसता की बंधारे बॅरेजीस जे आसता पळय ताजी गेट्स आसता त्यो जुनाच्या पयल्या आठवड्याक म्हणजे 1 तारखेर 2 तारखेर ओपन करतात, वायड ओपन. ओके. कारण तेन्ना मागीर उदकाची तितली व्हडली गरज आसना आनी तो फ्लो वता मोठ्या प्रमाणात. तें उदक वता आनी जेन्ना पावस सुरू जाता पावसाचो जेन्ना हुंवार बी आमी कोंकणीन हुंवार म्हणटात पळय तो जेन्ना येता पळय गेट्स ओपन आसले म्हणल्यार कांय प्रॉब्लेम आसना. कांय प्रॉब्लेम आसना. पण ऑफकोर्स पूण काही ठिकाणी अशें आसता लो लायंग एरिया आसता आनी त्या लो लायंग एरियेंत लोकांनी घर बांदिल्ले आसतात. म्हणून ते बंधारो आसूं किंवा नासूं थंय मातशें उदकाचें हुंवाराचें उदक हें येतलेंच न्ही कारण ते लो लायंग एरिया आसा. बरोबर. मदीं एक येवजण आशिल्ली पाणी वाचवा पाणी बचाव ती पाणी अडवा पाणी जिरवा. सो हातूंतल्यान अण्णा साहेब आशिल्ले पळय महाराष्ट्रांत तांणी ती सुरू केली थंय. बरोबर. हें केन्ना जवळ जवळ हांव म्हजे 25 वर्सां पयलीं आयकतालो. हांव वचून पळोवन आयलो तेन्ना स्वता वचून पळोवन आयलो. थंय कितें जाता महाराष्ट्रांत बीन तांचो 15 इंच 16 इंच पावस तुरळक सामको. बरोबर. आनी त्यामुळे तांकां ते एक अर्द वर्स पावस पडलो जर जायत तो पावस तांकां थंय दवरपाक अशें थोडेशे फातर घातले तेजी माती घातली तें उरता. आमी हांगसर थोडे फातर घातले आनी माती घातली जायत ती अर्दवर भितर दर्या पावतली. बरोबर. सो आमकां हांगसर मातशें स्ट्रॉंगच कन्स्ट्रक्शन जाय पडटा, मजबूत अशें कन्स्ट्रक्शन जाय पडटा तें उदक आडोवपाक. बरोबर. आनीक तातूंत सगळे प्रकारचें नियोजन म्हणल्यार कितें हांवें आतां सांगलां तशें की मे म्हयन्याच्या 30 तारखेर म्हणल्यार सगळे कडेन फळीं काडची पडटात जवळ जवळ. नाजाल्यार थोडेशें निरीक्षण म्हणजे कितें जाता गेल्या वर्सा सारकें जावपाक जायना. गेल्या वर्साक जून 24 पावस पडलो
फूल जून असतो ड्राय गेलो ड्राय गेलो. आणि त्यामुळे आम्ही जर सगळी फळी पयलींच काडिल्ली न्ही जाल्यार ते आमगेलो हें जें आसा पळय न्ही उदकाचो उदकूच दुश्काळ वतलें आसलें, आनी वाडटा वाडटलें आशिल्लो. आसलें. ते थोडेशें ऑब्जर्वेशन करून स्टडी करून ते करपाचें आसता. ॲज पर रिक्वायरमेंट. करेक्ट. पण आता एक डोंगरांचेर ट्रेंचीस मारताले पळय उदक अडोवपा खातीर, काही ठिकाणी शेतकरी लोक मारतात. उदाहरणार्थ हय. 70तल्यान काही लोक तसे करतात. तशें फॉरेस्टांतल्यानय करतात. फॉरेस्टांतल्यानी केलं त्याने काही ठिकाणी केलेलं असतं. तातूंत उदक जमनीन जिरता. उरता नक्कीच उरता न्ही. बरोबर. सो ताजो कितलो आम्ही सुद्धा उपयोग? एक मध्ये स्कीम घेतिल्ली सादारणशी अशी की 100 रुपया एक फोंडकूल हम्म. किंवा 50 रुपया एक फोंडकूल हां आणि तांणी 2 फोंडकुलां मारपाचे. हां म्हणजे एक कडेन मारता आनी 2 म्हणजे थोडेशें एक फूटभर अंतर घेवपाचें. एक फोंडकूल आसा तें काजू रोवपाक, दुसरें फोंडकूल आसा तें उदक साठोवपाक. हां. ऑटोमॅटिकली ते काजूक उदक मेळटा, 5-6 म्हयने तरी मेळटा पावस बरोबर. पडटा तेन्ना. कळ्ळें की ना. तर अशे पद्दतीन केल्लें आनी तांकां 50 रुपया फोंडकुलाक दिताले अशें. अशें करून सादारण म्हजे हिसपान 500 ते 1000 भर फोंडकुलां. म्हणजे तितले उदकाची जिरवण जाली भितर. आता हे सगळें करत असतना तुमकां कितें दिसता, म्हणजे एक नारी शक्ती जलशक्ती आमी जाणा उदक बायल वापरूंक शकता किंवा बायल एक जापसालकी घेतली हय. जाल्यार ती सांबाळूंक आसात. आय शकता. टेल यू म्हज्या मतदारसंघात आनी ऑफकोर्स बाकीच्या मतदारसंघात आसा अशी कित्येक बायल मनशां आसात जी पावसांत बरोबर पावसाच्या उदकाचेर भाजयेचे मळे फुलयतात. आनी ते 3 ते 4 म्हयने ते सुशेगाद तांकां उदरनिर्वाह इन्कम जाता. इन्कम जाता. बरोबर. पण आता हे सगळें काम करता असताना तुमचे डिपार्टमेंट आसा, तुमचे कडेन अजून 2 खातीं आसात, कॉपरेटीव सेक्टर आनी प्रोव्हिडंट एरिया. पण आमचो मेन विशय हा जो आशिल्लो उदकाची तर लोकांक कितें सांगन दिसता तुमकां, म्हणजे पब्लिकान कसो सहभागी जावचो ह्या हेतून? उदक जें आसा पळय न्ही ताका म्हणटात जल ही जीवन म्हटिल्लें आसा आनी उदक म्हटल्यार समृद्धी. करेक्ट. तर आनी सुदैवान आमी गोंयांत जन्मले कारण आमी गोंयकार. आमची इतली सुंदर ही भुमी आसा की आमकां हांगसर 110 तुटवडो ना 115 इतलो उदकाचो. आनी त्या उदकाचो आमी पुराय फायदो घेवन आमची बागायती, शेती, आमची डेरी, एलायड कितें जें कितें आसा तें आमी वाडोवपाक पळोवपाक जाय. म्हजे नजरेन एखादी जमीन एक 5,000 10,000 जमीन जर बेश्टी उरली, आय ऑलवेज फील इट इज अ क्रायम. हय. एटलिस्ट तातूंत एक पीक घेवंकूच जाय. जमीन फेलो दवरप म्हणजे पडीक बरोबर. दवरप इज द Correct. क्रायम म्हजे नजरेन. बरोबर. आनी म्हणून हांव अपील करता आमचे शेतकारी भावांक सुद्दां की ज्या जाग्यार पडीक जमीन आसा थंय समजा कितेंय आदार जर जाय जाल्यार शेती खातें आनी WRD खातें ही दोनूय खातीं तत्पर तयार आसात की तुमकां तो आदार दिवपाक. उदाहरणार्थ अंदू सांगता म्हणजे हेचे खातीर अंदू आमी थारायलें की 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आमी WRD डिपार्टमेंटाक सपोर्ट करता आनी तुगेलें उत्पन्न करचें अशें म्हणून. आमी निरंकालाक जवळ जवळ 3 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन. आमचो गोविंद हो तुमचो गणेश गांवकार जो आसा गणेश ताणें आपल्या मतदारसंघात 32 हेक्टर म्हणजे 3,20,000 जमीन. नंतर मागीर नागजर हांव गेल्लो ते नागजर थंय आमचे इंजिनियर तांकां सांगलें हांवें की केंद्राच्या कुशीन जमीन आसा हां. ती जवळ जवळ 2 लाख आसा. हांवें सांगलें तांकां ती जमीन तुमी वचून करून दिवपाक जाय अशें म्हणून. लोकांचो सहभाग घेयात, लोकांचो कितें आदार जाय, मशीन जाय, कितें जाय दियात अशें म्हणून. कारण म्हजें डिपार्टमेंट जें आसा पळय न्ही जलसिंचन हय. तें पयली जबाबदारी. नंतर मागीर उदक पिवपाक दिवपाचें. हय. कळ्ळें की ना. Correct. आनी त्या नुसार मागीर आमी ते जवळ जवळ जितले साठयतले तितले फुडें मेळटले. हय म्हणून आमी ते 15 लाख सुमार अंदू जमीन रोवपाक घेतिल्ले आसा. मये गांवांत आमी बरें एक सुंदर नेटवर्क तयार केल्लें आसा पायपलायन घालून. तें आमी आतां 14 ऑगस्टाक सुरू करतले. थंय 700 हेक्टर जमीन अच्छा. 700 हेक्टर जमीन सारकी पूर्णपणे म्हणजे सारकी कॉन्फिडेन्शियली ओलिता खाली येतली. अच्छा. म्हणजे लोकांक एक उदकाची गॅरंटी आसतली की येस आमी आमकां मेळटलें. आमी उत्पन्न करूं शकता अशें म्हणून. तर जिवनाच्या उदकाच्या माध्यमांतल्यान जिवन हें सुखी करप आनी ऑफकोर्स बायल मनीस जी आसा पळय तिच्या हातीन चड ताकद आसा. तीन थारायला जर जाय ती घरकारां सकाळी उठून चाल या थंय मळ्या घेया वगैरे वगैरे ते करूं शकता. आनी म्हजो बेतोडे गांव जो आसा पळय न्ही भाजीकारांचोच. त्यानंतर मागीर तुजें पंचवाडी जें आसा पळय न्ही तेंय तशेंच. आतां चवथीक सगळी गांवठी भाजी सगळे काल हांव गेल्लो थंय सांगता. आनी दुसरें हांवें अंदू जवळ जवळ 5,000 कुटुंबांक भाजयेचीं बियां दिलीं. अच्छा. भाजयेचीं बियां दिलीं आनी ताजे वर रोपांय दिलीं. आम्याची ग्राफ्ट्स म्हण एक माडा समेत सांगता. बरेच वेळ जाता कितें हाजी माहिती लोकांक वचपाक जाय. बरोबर. हर एकान कवातो हो रोवंकूच जाय. हम्म. फाटल्या दारां ना फुडल्या दारां रोवंकूच जाय. ताचे फाटल्यान शास्त्र आसा आनी शास्त्र कितें कल्पवृक्ष तो. हय. आनी ते माडाक दर म्हयन्याक एक चुडीत येता. आनी त्या चुडटाचेर एक नाल्लाची पेंड येता. ती कुयदाद घेतली जर जाय जाल्यार 14 नाल्ल 15 नाल्ल 16 नाल्ल म्हणजे पळयात तुमी वर्साक 12 म्हयने
12 म्हयन्याक 12 चुट्टां आयलीं धर अशी 10 चुट्टां होय. जाल्यार 10 महिन्याचो चुट्टांचेर नाल्ल जालो 10 चुट्टांचेर 10 नाल्लांचीच पेंड जर आयली जाल्यार कितले जाले जवळ जवळ 100 नाल्ल जाले. बरोबर 100 नाल्ल कुटुंबाक खावन उरतले. आणि गोंयकारांक सदांच नाल्ला शिवाय जायत ना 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 पण ते आतां कमी करपाक जाय. कोलेस्ट्रॉल वाडटा कोलेस्ट्रॉल बरोबर. वाडटा. भाऊ आजच हांवें पेपराचेर वाचलें की जवळ जवळ 8,000 लोकांक 4 प्रकारचे दुयेंस हृदयरोग जाता. बरोबर तें जावपाक जायना आनी म्हणून आमच्या नरेंद्र मोदीजीन म्हटलां पळय आमचे पंतप्रधान म्हटलां पळय बरोबर. की घरांतली तेल आसा तेजी एक चवथाय कमी करा अशें म्हणून. आय टेल यू वी हॅव टू स्ट्रिक्टली फॉलो. गोंयांत तर आमी तें मानपाक जाय आनी प्रॅक्टीस करपाक जाय. हांव सदांच तुमचे कडेन पळोवन म्हणटा शिस्तप्रिय वागप आणि ती शिस्त स्वताच्या जिवनात अंगीकारप हे अत्यंत म्हत्वाचें आसा. कारण व्यायाम तुमकां आमी केन्नाय पळयता वॉकिंग हे तुमचो एक अविभाज्य सामको. दिसाचो तातूंतल्या सकाळची तातूंत तुमी ह्या वयान सुद्दां सगळें ते शिस्तबद्ध करतात. कमीत कमी अर्दवर तरी भोंवता हांव पासय बरोबर, मारता आनी नंतर बरोबर. मागीर एक 10-15 मिनटां योगा किंवा चड करून प्राणायाम. बरोबर. प्राणायाम खूब म्हत्वाचो आनी तेय बी लॉंग ब्रीथ. आय ऑलवेज प्रमोट लॉंग ब्रीथ. त्यामुळे तुमचे प्रत्येक सेल्स आसा पळय न्ही थंय ऑक्सिजन जो जाय तो ऑक्सिजन मेळटा एक्टिवेट जाता. भाऊ वेळ जाल्लो आसा. तुम्ही भरपूर माहिती दिल्या आणि गोंयकारांनी ताचो उपयोग करून घेवचो. कारण आमी म्हणटा माननीय पंतप्रधानजी आमचे मोदीजी म्हणटा 2047 विकसीत भारत किंवा विकसीत भारत करतना ह्यो गजाली अत्यंत म्हत्वाच्यो आसा. दुसरें एक सांगता हांव सोंपयता आमचे मुख्यमंत्री जे आसात डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सुद्दां फाटल्या 3 वर्सांक भरपूर आदार केलो. बरोबर. सपोर्ट केलो म्हणजे हांवें कितें प्रपोजल व्हेलें ना म्हणून ना तांणी. आनी त्यामुळे आमी 2047 जे उदक जाय गोंया खातीर प्रोविजन तें प्रोविजन आमी दोगूय करतले. बरोबर. तोच म्हणटा म्हणजे विकसीत भारत करता आसतना विकसीत गोंय आणि हे करता आसतना दोतोर प्रमोद सावंत आणि तांच्याच बरोबर तुमी हांच्यामुळे हे जावपाची शक्यता आसा. 100%. तुम्ही आयले वेळ दिलो आमच्या दर्शकांक माहिती पुरवली. म्हणजे हातूंतल्यान दर्शक आमचे रेन वॉटर हार्वेस्टिंगूय करूंक शकतात किंवा घरकान एक बायल आपूण एक मोटिवेट जावन आपल्या घरातले वॉशिंग मशीन बेसीन हे उदक वापरून बाग फुलोवपाक शकता. म्हणजे करतल्याक कशेंय म्हणजे केल्याने होता हे रे म्हणटात आधी केलीच पाहिजे. सो तुमकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. देव बरें करूं.